सध्या पावसान जोर धरला. एके वाटेन जे पेडणे म्हालांतले रस्ते आशिल्ले त्या रस्त्या वयली गटार वेवस्था कोलमडून गेल्ली आसा. गटार वेवस्थेचे 3 तेरा वाजल्या. तर दुसरे वाटेन जे रस्त्याच्या सायटीन फाटल्या कांय म्हयन्या पयलीं अंडरग्राउंड केबल घालपा खातीर विजेचे आनी जलवाहिनी घालपा खातीर रस्ते खोदलेले ते कामूय वेवस्थीत जालें ना. बुजोवपाचें काम केलें ना. ताचो परिणाम आयज रस्ते पळयल्यार धोकादायक स्थितीत आसात. चोपडे ते तुये मेरेनच्या रस्त्यार आतां जलवाहिनी घालपाचें काम सुरू आसा आनी हो रस्तो पावसांत सारको जातलो की ना हाचो दुबाव येता. त्या खातीर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. सरकारान हाचेर उपाय येवजण करतना 31 तारखे मेरेन ह्या रस्त्याची डागडुजी करून हो रस्तो बेगोबेग बरो करून वाहन चालकांक बऱ्या तरेन गाडयो चलोवपा खातीर सोय करची. ना तर केन्ना तरी जर हो रस्तो असोच दवरलो जाल्यार ह्या रस्त्याचेर व्हडा प्रमाणांत गाडयो भुतर वचपाची शक्यताय आसा. त्या खातीर सरकारान आनी भौशीक बांदकाम खात्यान हाचेर लक्ष दिवचो अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.